नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ बापटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर गोंयचो खण वेवसाय पुराय तांकीन सुरू जातलो अशें केंद्रीय खण मंत्री जी किशन रेड्डी हांणी म्हळां. सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या निर्देशा प्रमाण राज्यांतलो खण वेवसाय सरकार सुरू करतले अशें तांणी सांगलें. Our policies, our reforms have opened floodgates for opportunities with the more results-oriented industry, friendly policies, global outlook, and the greater efficiency and accountability in the mining ecosystem. Even greater milestones will achieve in the coming years, and it will pave way for India's rise as a global leader. जाल्यार गोंयांत अत्यंत म्हत्वाचो खनीज सांठो आशिल्ल्या 2 खनिजांच्या ब्लॉकांचेर फुडल्या कांय दिसांनी उत्खनन सुरू जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. And the first roadshow for the fifth tranche of the critical and strategic mineral auction. These initiatives reflect the Government of India's firm commitment to strengthen the country's mineral sector and enhance the self-reliance in critical minerals. The critical minerals have a very strategic role in country's economic development and security. As these minerals are very integral part of our electronic industry, security equipment, green energy transition such as solar panels and windmills, etc. गोंयच्या 12 खनीज ब्लॉकांचो सध्या लिलाव जाला. हातूंतले 9 खनीज ब्लॉक बेगीनूच कार्यरत जावपाचे आसा अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. केंद्रीय खण आनी पर्यावरण मंत्रालया कडल्यान कांय परवाने मेळूंक नाशिल्ल्यान उरिल्ल्या 3 ब्लॉकांचें काम सुरू जावपाक कळाव लागतलो. मात 2025 वर्सांत गोंयचो खण वेवसाय पुराय तांकीन सुरू जातलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. केंद्रीय खण मंत्री जी किशन रेड्डी हांणी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत तशेंच गोंय खण खात्याच्या अधिकाऱ्यां वांगडा गोंयच्या खण वेवसायाचो काल नियाळ घेतलो. मॉस्कोच्या क्रोकस एक्स्पोत 18 ते 20 मार्च 2025 ह्या दिसां मजगतीं जावपी आनी रशियेच्या मुखेल प्रवासी वेपार प्रदर्शनां मदलें एक आशिल्लें मॉस्को इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल अँड टुरिझम एक्झिबिशन 2025त गोंय पर्यटन वांटेकार जातलें अशी माहिती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. एक लोकप्रिय थळ म्हणून गोंय राज्य आपल्या दोलायमान संस्कृतीन आनी विविध अणभवां सयत अभ्यासकांक आकर्शीत करता. MITT 2025त आपले हजेरेंतल्यान रशियन प्रवासी उद्देगा कडेन संबंद घटमूट करप, शाश्वत आनी पुनरुत्पादन पर्यटन चालीक लावप आनी राज्याचें समृद्ध दायज योग आनी वेलनेस पर्यटन, साहसी पर्यटन आनी जेवणाचें प्रदर्शन करप हो गोंय पर्यटनाचो हेत आसा. गोंयचे पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी MITT मॉस्को हें प्रदर्शन आमचे खातीर रशियन प्रेक्षकां वांगडा बरे संबंद वाडोवपाची तशेंच गोंयचें आकर्शण वाडोवपाची एक बरी संद दिता अशें म्हळां. रंगांचो पारंपारीक सण होळी आयज पुराय देशभरांत व्हडा उमेदीन मनयतात. हो सण वसंत ऋतूच्या आगमनाचे आनी वायटाचेर बऱ्याच्या जैताचें प्रतीक आसा. ते एकता आनी सद्भावना वाडयता. ह्या उत्सवाची सुरवात काल होलिका दहनान जाली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी देशवासियांक होळीची परबी भेटयल्या. हो सण खोस आनी एक उमेद घेवन येता अशें राष्ट्रपतींनी आपल्या संदेशांत म्हळां. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशवासियांक होळीची परबी भेटयल्या. इतले मजगतीं गोंयचे राज्यपाल श्री PS श्रीधरन पिल्ले हांणी होळीच्या सणाची परबी भेटयल्या. होळी हो रंगांचो उत्सव, उमेदीचो आनी खुशालकायेचो उत्सव आसा अशें तांणी म्हळां. हो उत्सव मनयतना दर एक मनीस इश्टागत आनी भावपणाचो संदेश पातळयता अशें तांणी सांगलें. होळी सणाच्या उमेदीच्या प्रसंगार प्रत्येकान आपलेपणाचें नातें, परस्पर समजिकाय, सामाजीक अखंडताय आनी राष्ट्रीय एकात्मता वाडोवपाचो उलो राज्यपालांनी मारलो. हो उत्सव गोंयच्या लोकांक शांतीकाय, भरभराट आनी उमेद घेवन येवं अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत मुखार म्हळें. हवामान खात्यान दिल्ल्या खबरे प्रमाण राज्यांत गरमेचें प्रमाण वाडटलें असो अदमास तांणी उक्तायला. पणजेंत चडांत चड तापमान 36.8 आनी मुरगांवात 36.6 नोंद जाल्लें. फुडले 2 दीस राज्यांतलें हवामान उश्ण आनी दमट उरतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. ते प्रमाण उश्णताये खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. फुडले 6 दीस राज्यांत चडांत चड तापमान 35 ते 37 सेल्सियस मदीं उरपाची शक्यताय आसा असो अदमासूय हवामान खात्यान उक्तायला. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे फुडले प्रादेशीक खबरापत्र आयज सांजे तुमकां 7 वरां जावन 20 मिनटांचेर आयकपाक मेळटलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.